हावंस तो जिवीत सो बुंडो मोजेसशी येता तो केदींस बुक्योन सोना म्हाका सतमानता तो केदींस तानेव सोना संजुवांसो वंजेल अवस्वर सो वोळ पंतीस मुगळ बोब भयणीनो ह्या उतरां मारिफात जेजू आमकां सांगता जर आमची भूक थांबजय जाल्यार आमी ताचे सशी येजय आनी जर आमची तान थांबजय जाल्यार आमी ताचे थंय सतमानीजय. आमच्या आत्म्याची भूकच चड भुके पैकी वत्ती जावन आसा. संवसारी तात्कालीक संगती कुडीची तान वा कुडीची भूक थांबोवंक पुरो पूण आत्म्याची तान त्यो तात्कालीक संवसारी वस्तू थांबोवंक शकच्यो नात. त्या देखून हांवें आनी तुमी हर एकल्यांनी त्या जेजूक भुकेजय तानेजय त्या देखून ताचे चडशी येजय आनी ताचे थंय सतमानीजय. हेंच आज आनी सदां नीत आमी युकरिस्ताच्या बलिदानान भाग घेता आसतना उडास दवरून ताका भुक्तीन सेवया आनी आमचो विश्वास ताचे थंय चडोवया. आमची भूक ताचे थंय चडोवया आनी खंयच्याय रितीन फाटीं सरनासतना आमचें काळीज आमचो आत्मो आमचें सर्वस्व ताका स वस्तू पैकी लालेवन दी अत्रेगून रावून दी म्हूण मागया.